चीफ ऑफिसराची ट्रान्सफर करची म्हणून मिनिस्टरान कितें आवाज केल्लो कितें आयकला पळय कितें आसा खबर आहा मरे सगळ्यात पयलीं त्या चीफ ऑफिसर आसा पळय गॅझेटेड ऑफिसर पळय आहा तेंची मरे व्हडली चूक कित्याक जाल्यार हे लोक कितें करता ह्या मिनिस्टरांक सगळ्यांक सलाम मारीत भोंवता पळय कायदो सोडून कितें काम करतात पळय हे खरें म्हटल्यार चुकता तुमकां खबर आसा न्ही फातोड्या एका आमदारान मिनिस्टर आसतना चीफ ऑफिसराचो मोबायल सुद्दां हात मारून उडयल्लो तो खरें म्हणजे जाल्यार हेंच्या भितर न्ही ऑफिसरा भितर एकूच ना आनी चीफ ऑफिसर वास्कोचो आसलेलो पळय रेवळकर तो मरे खरें म्हणजे जाल्यार खरोच बरो आसलो ऑफिसर आसलो तेणे येयले आपल्यान जायती बरी बरी कामां केल्या आनी कितें आसा खबर आसा तेजे एक चुकलें की बरा प्रोटोकॉल जेचे कडेन आसा असल्या मिनिस्टराक कायदो कानून कांय खबर ना पळय असल्या मिनिस्टराक तेंच्यांनी म्हणजे म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनाच्या जाग्यार बसयले पळय थंय ते चुकले खरें म्हणजे जाल्यार तेका कॅबिनान तरी उलय म्हणून सांगपाचें नाल्यार सायडीक तरी बस म्हणून एज पर प्रोटोकॉलान चीफ ऑफिसरान तेका सांगूंक जाय आसलो हांवें व्हिडिओ केल्लो तेजो तें सांगिनासतना तेका पळय दादागिरी करपाक ते म्हणजे म्युनिसिपालिटीच्या कॉन्सुलराच्या मदीं बसयलो पळय थंय ते चुकले मिलिंद नाईकूय आसलो थंयसर पण केन्ना अशी उद्धटपणा करूंक ना दाजी साळकर बी आसा केन्ना अशी उद्धटपणा जायना काल्लूच आसलेलो काल्लूच आमच्या वांगडा दाजी आमच्या वांगडा कॉन्सुलर म्हणून असलेले केन्ना असले उद्धटपणा ना कितें आसा थोड्यांक कितें आसा मरे अती जाले की माती जाता म्हणटा सद्या कितें जालें त्या मिनिस्टराक न्हू अती जाला घमंड जाला प्रोटोकॉलाचे खातें तेजे कडेन आसा ही डोंट नो की कितें प्रोटोकॉल आनी कितें खातें म्हणून तें जालें चीफ ऑफिसराक ट्रान्सफर करपाचें 2016 पासून 7th पेचो हे नासलेलो स्टाफांक वर्करांक कांयच बेनिफीट मेळोंक नासलें दुसरी गजाल एक आसा की कितले लोकांची येणावळ पळय आसा ती कितली तरी बंद आसली कितली तरी वर्सां हे दाजीक खबर आसा मिलिंदाक खबर आसा हे काय मेल्याक खबर आसा पण काय हे करिना कळर आसा तुका तेणे सगळे लागीं करून ते 7th पे आसा पळय तो तेंचो घातलो खंय तरी तो बरें काम करता आमच्या सारकेल्यांचे आयकता खंय काम बरें जाता आनी हो 15 वर्सां हो मिनिस्टर म्हणटा न्हू आपूण 15 वर्सां जिखलो आपूण 7 फावटी जिखलो 8 फावटी जिखलो फक्त कोमलुदात लोकांक जाग्यार घरां बांदल्या तांकां धमकी दिवन हे हावजींग बोर्डाची घरां आसा तांकां धमकी दिवन 15 वर्सां हेणें कांय काम करूंक ना आनी 6 म्हयन्या भितर हो तो चीफ ऑफिसर कितें आसा तें सारकें वेवस्थीत पळयनासतना काम करतलो म्हणून आशा दवरपाची करतलो न्ही तो करता तो बरें काम केलां तेणें आमच्या वास्कोच्या म्युनिसिपालिटीन ह्या रेवळकरान खूब बरें काम केलां आनी तेका जर ट्रान्सफर करपाचें आसा ही जलणपणां खंय तरी तो बरें करीत आनी आपूण खंय तरी धापून उरत तेका खरें म्हणून जाल्यार त्या मिनिस्टराक न्हू हावजींग बोर्डाचें कामूच करपाचें ना हांवें कितली लेटरां दिल्ली ती फायल पेंडींग दवरल्या हांव कॉन्सुलर आसतना पार्सेकार म्हणून इंजिनियर आसलो त्याने हावजींग बोर्डाची अख्खी फायल घेतली एक्सटेंशन केल्या पळय तेजी आपूण तुमकां हें दिवंक शकना फक्त आपूण जी तुमकां पयलीं पासून जी जागो आसा घरां आसा तेजेर आपूण घालता ते एक्सटेंशन केल्यार तेका फायन घ्या मरे हरशीं तुमी तुमकां जाय जाल्यार फायन बीन घालून तुमचो मनीस म्हणून तुमी कामां करिना खंय तरी हांगा उदक मुरता इन्सल्ट जाला आसतले तो चीफ ऑफिसर पिरोळकरान तेजे आयकोंक नासतले म्हणून तेका ट्रान्सफर केलें आनी थोडे कॉन्सुलर तेजे फाटल्यान भोडे कशे भोंवता पळय त्या मिनिस्टरा फाटल्यान तांकां ना अक्कल तांकां ना खरें कायद्याचें कांय खबर ना मिनिस्टर नासता तशें तें नासता असलें तें जालां